Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आदी 2 सप्तकां थारायल्ले विधानसभा अधिवेशन निमणे कामकाज सल्लागार समिती बसका जाता म्हळ्यार एका दिसाचेर आयले. कोवीड-19 फाटभुंयेर सोमारा एका दिसाचे विधानसभा अधिवेशन जाता. मुख्यमंत्र्याची अर्थ, गृह, शिक्षण आनी हेर खाती तशेंच रेव्हेन्यू खात्याचे प्रश्न येवपाचे आसात. जवळजवळ सगळ्या खात्यांच्यो मागण्यो सरसकट पास करून घेवपाचो प्लान. विरोधी आघाडीन स्थगन प्रस्ताव घालून फक्त कोविडाचेर दिसभराचे चर्चेची मागणी करपाची तयारी केल्या. विधानसभेत सगळ्यांत पयली गजाल जर जावपाक जाय जाल्यार तें कोवीड-19चेर डिस्कशन जावपाक जाय. आज ही परिस्थिती कितें जाल्या आनी ताजेर कितें विचार आसा हें स्पश्ट विधानसभेत जावपाक जाय. कारण हीं जीं भुरग्यां आज पळयतात आमी, काल तें 14 वर्सांचें प्रॅक्टिकली प्रत्येकाचीं भुरगीं हीं, जाणटे मनीस कोणी वता ते समाजाच्या प्रत्येकाचे आवय बापूय. ही परिस्थिती कोणाचेरय येवपाक शकता, कोणाच्याय भुरग्याचेर येवपाक शकता, कोणाच्याय आवय बापायचेर येवपाक शकता. आनी ताचो जर आमी विचार केलो ना जाल्यार लोक सगळे म्हणटले आमी आमकां निवडून दिवन कितें फायदो जालो. लोक म्हणटात तुमी कितें एसेंब्ली करतात आनी कितें करतात अशें अशें प्रत्येक जाण विचारता फोन मारून आनी रागान उलयता सामको. फाल्यां विधानसभेंत जर कितें जावपाक जाय जाल्यार पूर्णपणे कोवीड-19चेर डिस्कशन जावपाक जाय. जाल्यारच खऱ्या अर्थान विधानसभेचें जें सेशन घेतात, पयलीं म्हणजे हें सेशन एक दिसाचें ठरयलां. आमी म्हटलां की कोवीड-19 लागूनच सभापतीन म्हटलां की एक दिसाचें सेशन करया आनी तें एक दिसाचें सेशना सुद्दां जर कोवीड-19चेर जर डिस्कशन ना, कोवीड-19चेर जर चर्चा ना, लोकांक कशें वाचोवचें, लोकांची परिस्थिती आज कितें जाल्या, कोवीड सेंटराची परिस्थिती कितें, हाजेर जर डिस्कशन जायना जाल्यार मागीर त्या सेशनाक अर्थ कितें उरलो अशें म्हाका प्रामाणीकपणान दिसता. जाल्यार आमकां एकूच आमच्या हातान हत्यार आसा म्हणटा तो हे rules of procedure and conduct of business of the assembly. तातूंत अंडर रूल 69 क्लियर कट आमकां सगळे ओपोजिशनान एक definite matter of urgent public importance. आज definite matter of urgent public importance is काल जे 6 लोक भायर पडल्या तातूंत एक 14 वर्साचें भुरगें भायर पडलां. So this is COVID-19 situation today is a definite matter of public importance, of urgent public importance, for which we will move a adjournment motion tomorrow. If government does not allow, we will not allow the house to function. Bureau report, Prudent.